like, subscribe and get notified. Yuva Sanjeevani, which is celebrating the 19th anniversary of the Dindi Mahotsav, will hold a Rangoli contest on 2nd November and a talented Goenka contest on 3rd November. The event has got state recognition this year, Sharmad Raiturkar told media on Saturday. A number of competitions and cultural programs will be held at Komba Margao as part of the annual festival. ओनू आमकां सगळ्यांक खोशयेची एक गजाल म्हणजे मडगांवकारांचो हो दिंडी उत्सव, हो महोत्सव हाका ओनूच्यान गोंय सरकारान राज्य महोत्सव म्हणून मान्यताय दिल्ली आसा आनी गोंय सरकाराच्या ह्या पावलाचें आमी मना काळजांतल्यान अभिनंदन करपाक सोदतात आनी स्वागत करतात आनी गोंय सरकाराच्या ह्या पावलान दिंडी महोत्सव जो सगळे मडगांवकारूच न्हय तर गोंयभरच्यान लोक येवन हो उत्सव भक्ती भावान आनी व्हडा दबाज्यान मनयतात हातूंत भितर आनी भव्यता येतली, हो उत्सव साजरो करपाक आनी आदार मेळटलो अशें म्हाका खात्री आसा. असो हो आमचो दिंडी महोत्सव अंदू 3 नोव्हेंबर म्हणजे सोमार येता 3 नोव्हेंबर ह्या रातीचो हो दिंडी त्या दिसा आसा आनी युवा संजीवनी म्हणून आमी पयले दिसा 2 तारीख आयतार आसा आनी दुसरे दिसा सोमारा 3 तारखेक असो 2 दिसांचो आमचो दिंडी महोत्सवाचो कार्यक्रम आसतलो. 2 तारखेक सकाळी 10 वरांचेर महिलानूतन हायस्कूल ह्या महिलानूतन हायस्कुलान 2 वेगळ्या वेगळ्या स्पर्धांक सुरवात जातली. 10 वरांचेर एक तर 2 कॅटेगरींनी रांगोळी स्पर्धा, हातूंत भितर मडगांवचो आमचो लोकल टॅलंट हांचे खातीर लोकल टॅलंटाच्या खातीर रांगोळी स्पर्धा आनी दुसरी कॅटेगरी जी आसा ती ऑल गोवा जी प्रोफेशनल कॅटेगरी आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा गोंयांत इतलो सुंदर रांगोळी कलाकार आसात, इतले अप्रतीम म्हणजे फोटोग्राफी म्हणजे फोटो काडिल्ले भशेन इतली सुंदर रांगोळी ते घालतात. अशे प्रोफेशनल कॅटेगरी खातीर दुसरी कॅटेगरी आसा. दीस आसा 3 तारीख ह्या दिसा सांजेच्या बरोबर 6 वरांचेर आमकां सगळ्यांक खबर आसा की महिलानूतना कडेन लागीं थंय वाठारांत भितर आमी भव्य असो आमचो कार्यक्रम आसता. तो सांजेच्या 6 वरांचेर टॅलंटेड गोंयकार अशी स्पर्धा आसा. हांव मुद्दम सांगूंक सोदतां की जो कितें तुमचो टॅलंट आसा तो मागीर फक्त एक्टींग आनी नाच नृत्य इतलेंच न्हय, कोण बरो जिमनॅस्टीक करपी आसूंक शकता, कोण बरो जादू करपी आसूंक शकता, कोण आनी जें कितें कोण बरें म्युजिशियन कसलें म्युजीक वाद्य वाजोवंक शकता, तरेतरेची जें कितें टॅलंट तुमचे भितर आसा हें टॅलंट थंय लोकांचे मुखार प्रस्तूत करपाचो, सादर करपाची अत्यंत बरी सुवर्ण संधी ह्या निमित्तान आमच्या सगळ्या टॅलंटेड गोंयकारांक आसा आनी ताका लागून ही ऑल गोवा स्पर्धा आसा टॅलंटेड गोंयकार ही सांजेच्या 6 वरांचेर बरोबर महिला नूतनाच्या वाठारांत हांगा सुरू जातली.